नियोजित सगळे डायरेक्टर हांगा म्हाका दिसता सगळे उपस्थित आसा आनी खास करून आज जी आमची सगळे डायरेक्टर सातूय आमचे बँकेचे डायरेक्टर बिनविरोध निवडून येयले जे इलेक्शन फाटल्या 15-20 दिसांक सोसायटीन डिक्लेअर केल्ले. सो पयलीं ताच्या नंतर जी ऑफिशियली आमकां नोटिफिकेशन येयल्या नंतर सातूय डायरेक्टरांचे आज आमी पयलींच मिटींग ही खास करून संस्थेचे चेअरमॅन, व्हायस चेअरमॅन आनी सेक्रेटरी हांची निवड करपाक आज म्हाका दिसता रजिस्टर ऑफ सोसायटी तर्फे तांची ऑफिसर आयिल्ली आनी म्हाका आनंद जाता सांगपाक की आमचे सगळे तिनूय ऑफिस बेरर खास करून चेअरमॅन हे बिनविरोध निवडून येयले बाब दामोदर पट्टे, तशेंच व्हायस चेअरमॅन बाब लक्ष्मण रायकर हेवूय बिनविरोध निवडून येयले. तशेंच आमचे सेक्रेटरी बाब तुळशीदास कुणेकर हेवूय बिनविरोध निवडून येयले. आनी आमचे जो उद्देश खास करून ह्या सोसायटीच्या बाबतींत आसा कारण म्हाका याद जाता की हांगा 2 डायरेक्टर जी बँक ज्या वेळार सुरवात जाली खास करून ओल्ड गोवा अर्बन कोऑपरेटीव सोसायटी आसली, आतां आमचो स्टेटस ओल्ड गोवा मल्टीपर्पज सोसायटी जाल्या. सो जी सोसायटीची खरी बुनियाद घातली तसे 2 डायरेक्टर आमचे शशिकांत वेर्णेकर सिनियर मोस्ट आनी बाजीराव सावंत यांच्या मार्गदर्शना खाली आनी मागीर ताच्या नंतर आमी ह्या बँकेक जोडले गेले आनी आमचो एकमेव उद्देश की ह्या संस्थेचे पारदर्शक काम करप. आमी पळयता की ऑडिट जे जाता प्रत्येक वर्सा आमच्या संस्थेचें काम ज्या पद्दतीन आमी सगळे डायरेक्टर करता ते पारदर्शक पद्दतीन करता. शक्यतो जांकां गरज आसा जे कायद्यानुसार आमी जे भांडवल तांकां दिवं शकता ते दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी ताच्या व्यतिरिक्त सामाजीक कार्यान आमी ज्या वेळार प्रत्येक वर्सा आमी मेरिटोरियस स्टुडंट्स आसता आमचे शेअर होल्डरांचे भुरगे जावं ह्या वाठारांतले स्कुलांतले भुरगे तोवूय आमी वार्षिक कार्यक्रम करता आनी जाता तितले सामाजीक क्षेत्रांत जे आमकां कायद्यानुसार आमकां तरतूद दिल्ली आसा तेज्यानुसार आमी ते काम करपाचो प्रयत्न करता. आनी आतां जे आमकां खास करून जो स्टेटस मल्टीपर्पज स्टेटस मेळिल्लो आसा तितून आमी खुबश्या वेगळ्या वेगळ्या फिल्डांत काम करपाची आमकां एक संदी मेळ्ळ्या. आनी बँक म्हटल्या नंतर पयलींची जी कॉपरेटीव बँकेची पद्दत आसली ती फक्त बँकींग, पण आतां मल्टीपर्पज स्टेटस मेळ्ळ्या नंतर आमी वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत काम करपाचो आमकां एक कायद्यानुसार आमकां परमिशन आसा. आनी सगळ्यांचो एकमेव उद्देश ह्या सोसायटीचो आमी जर पळयत जाल्यार की सगळ्यांचो एकमेव उद्देश की बऱ्या पद्दतीन ही सोसायटी फुडें व्हरप. जे शेअर होल्डरांनी आमचेर विश्वास दवरलेलो आसा त्या विश्वासाक सार्थक आमी जावप, तो विश्वास आमी तसोच तांचो फुडें व्हरप आनी आमचे स्टाफूय बऱ्या पद्दतीन काम करता. त्या खातीर आजची परत एकदां म्हाका दिसता आमचे नवनिर्वाचित चेअरमॅन, व्हायस चेअरमॅन आनी सेक्रेटरी हांचे सगळ्यांचे हांव मनपूर्वक अभिनंदन करता आनी अशीच आमची यशस्वी वाटचाल आमी फुडें एकोपान व्हरतले ह्या बँकेची अशें हांव मागता. आमचो जो ओल्ड गोवा मल्टीपर्पज सोसायटीचो जो नवो बॉडी इलेक्ट करपाचो जो टर्म जो आसा तो जुनान प्रोसेस जालो आनी 1 जुलयाक आमकां नॉमिनेशन फॉर्म भरपा खातीर डेट डिक्लेअर जाली. त्या प्रमाणे आमी सगळे जे डायरेक्टर जे आसा तेणी परत फॉर्मां भरलीं आनी ती फॉर्मां आमची 10 तारखेक सुटिनान लिस्ट मारली. त्यानंतर स्क्रिनिंग जाल्या नंतर आमकां 15 जुलयाक वॅलीड कॅन्डिडेट लिस्ट म्हणून आमचे पब्लीश जालेली आनी त्यानंतर आमच्या 14 ऑगस्टा दिसा आमकां फॉर्मां भरपाक येयली की बॉडी तयार करपाची प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी आनी व्हायस प्रेसिडेंट अपॉयंट इलेक्ट करपा खातीर. त्या प्रमाणे आमी भरली आनी आज 20 तारखेक आमकां कायदेशीर 19 तारखेक कायदेशीर जी रजिस्ट्राराची जी आरओ आसली ती हांगा येवन तेंकां डिक्लेअर केलें ही नवी बॉडी. आनी आनंद जाता की आमचे जे बुजुर्ग जे आमचे कडेन आसा पयलींचे जे फावंडर जे आमी डायरेक्टर आसा बाजीराव सावंत किंवा शशिकांत वेर्णेकर त्यांच्या सहकार्यान आनी आमी जे तेजे नंतर जे हितून जॉयन जाल्ले ते आसा तितून आमचे कडेन बॉडी अशी इतली बरी आसा की आमचो धावो येवप जाता अजिबात ना. आमी सगळे बिनविरोध निवडून येयल्या. इवन
हे इलेक्शनाक सुद्दां आमकां जे अध्यक्ष उपाध्यक्ष आनी सचिव सुद्दां करपा खातीर आमी केळीमेळी वातावरणान केला. आमचे खंयच कितेंच किंतू म्हणटा तेन्ना फक्त आमचे फक्त एक असो आसा उद्देश की ही जी सोसायटी आसा ही सोसायटी हेज्या पेक्षा उंच पदार पावपाक जाय. आनी ताका लागून जे आमचे कडेन 77 कोटी जे आमचे कडेन भांडवल आसा तें आमी 100 कोटी व्हरपाचो प्रयत्न करतले. जे आमी 60 कोटी एडवान्सीस दिल्या ते कमीत कमी 80-85 कोटी एडवान्सीस दिवपाचो प्रयत्न करतले. आनी हे करता आसतना जे सोसायटीचे नॉर्म्स आसा ते सगळे पाळटले आनी मिनिमम NPA जसो जातलो तेजेर आमी पूर्ण घेतले. ताका लागून प्रत्येक डायरेक्टर आतांच न्हू पयलीं पासून हर प्रयत्न करता की कशें तरी रिकवरी करपा खातीर. आनी हेका सहकार्य आमचो CEO जो पब्लीक सोडून तेजे मेळटा. आमचो सगळो स्टाफूय तसो कॉपरेटीव आसा आनी ताका लागून हें शक्य जाता. म्हाका आनंद जाता आनी हांव सगळ्यांचो उपकारी आसा की तेंच्यांनी म्हाजेर विश्वास दवरला. आतां तो विश्वास सार्थ करपा खातीर म्हाका प्रयत्न करचोच पडटलो, अवश्य करतलो आनी सगळ्याच्या सहकार्यान. कारण अध्यक्ष हांगा म्हत्वाचो आसा ना, हांगा ही टीम ही म्हत्वाची आसा आनी ती आमची अशी टीम आसा की म्हाज्या पासून सुरवात करून हांव चॅरमॅन, फाल्यां तेंच्या पासून सुरवात केल्यार ते चॅरमॅन, अशी ती. आनी तेजेर हांव एकूच ल्हानशें उदाहरण दिता की जसो आमी रेनबो 7 कलराचो आसता तशें आमी 7 डायरेक्टर हांगा आसा. पण जेन्ना ते 7य कलर मिक्स जाता तेन्ना कलरलेस जाता. तशें आमी जेन्ना 7य जाण एकठांय जाता तेन्ना आमचे भितर कितेंच उरना, आमी सामके क्लीन जाता. आनी हें आमचें वैशिश्ट आसा धरून. आनी हांव दिसता की सगळ्यांचे आमचे सहकार्यान ते नक्कीच की आमी प्रयत्न करतले की ओल्ड गोवा मल्टीपर्पज सोसायटी जी आसा ती गोंयांत जी आमच्या ग्रामांत जी आसा त्यो आमी वेवस्थीत चलयतले आनी नांव कमयतले. आतां बोर्ड ऑफ डायरेक्टराचें नांव आतां बोर्ड ऑफ डायरेक्टरा बद्दल जर सांगतलो जाय म्हजे उजेसाठी जे आसा ते लक्ष्मण रायकर, तुमी स्वता तुमच्या हांव स्वता चॅरमॅन दामोदर फडके, वायस चॅरमॅन लक्ष्मण उर्फ बाबू रायकर, सेक्रेटरी तुळशीदास कुंडयकर, त्यानंतर आमचे सिनियर बाजीराव सावंत, आमचे एक लर्नड खळेघाट आमचे जे आमकां सदांच एडवायस गावता ते समीर वळवईकर, संस्थापक डायरेक्टर आनी आतांचे डायरेक्टर श्रीकांत कर्णेकर, त्यानंतर नवीन डायरेक्टर म्हणून दिपाली फडते आनी आमच्या ह्या सोसायटीचे CEO बाबली चोडणकर.